नमस्कार हांव कार्बिना बारबोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। कायद्या आड प्रोजेक्ट कोत्तात तांचेर कंप्लेन फायल करूंक टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेन लोकांक सांगलें देखून मंगळारा दीस सांकवाडेचो लोक ताका भेटूंक गेलोलो, पूण तो शारा भायर आसा म्हूण ताका सांगलें। सांकवाडे गांवचो लोक 740 युनिटाच्या बुतानी प्रोजेक्टाक विरोध करूंक लागला। अराउजो समितीन सर्वे नंबर 247/1 जागो काचकी रान म्हूण पोरगोटलोले अशें आदली पर्यावरण मंत्री अलिना साल्दानान सांगलें। आतां त्या जाग्यार स्विमींग पूल आसलेलो बुतानी प्रोजेक्ट येता। ह्या प्रोजेक्टाक परवानगी दिल्या जाल्यार ती फाटीं घेवपाची मागणी करूंक गांवच्या लोकांन आसिनात केलोलो मेमोरेंडम हाडलोलो। TCP Minister Vishwajit Rane had stated that he had filed over 900 FIRs for hill cutting and land conversions during the assembly session. Former Environment Minister Alina Saldana said the Bhutani infra project had usurped to private properties. She also stated that the sewage from the projects and its water requirements will make life hell for the villagers. She said Goa was a tiny dot and did not have this carrying capacity. My tenure, bar 257/1 was declared a private forest by the Arauj committee. Okay? Now, why was this declared as a private forest? Because it met all the conditions that declare an area as a private forest. Today, that survey number has been withdrawn from the list of private forest areas. Why? Has anything changed in the environment of the area? Nothing has changed. So why? This is only to give permission to a builder, Bhutani, that wants to build. Now, 742 units are supposed to come up on this hill. We have to think 100 times before we allow these projects which will destroy the environment, make living hell for the people of Goa. Other villagers said that 742 unit would create a village within a village at Sankwal, and we do not want this project at any cost. Stating the history, Signatory Peter D'Souza outlined how they had opposed the projects by various outside builder prior to 2000. आणि आमकां नाका कोण दिल्लीकारेन आमकां रूल केलोले. We are already enough people in Sankwal and we don't want another village in our own village, Sankwal. That this 750 bungalows means you can imagine it is more than, it's a bigger size than our village. And amka naka, at any cost we will object to this project and we don't want this project in our village. Irrespective, even if the government give permissions or any licenses, we are not going to support this at all and we will see that we stop this. आता ती 257/1 property which is survey number जी आमची सांगपाक सावंतवाड्यान आहा around 35,000 square meter property ती आता from पेटल्स म्हणून कंपनी आलो स्टार्टिंग पेटल्सान ती पेटल्सान एकली एमटेकाचेर मागीर आमच्या गांवकारान एक केस केलोली इन 2006 आनी 2009 आमी एक केस जिखली. सो तेन्सान मागीर ती प्रॉपर्टी कारण ANS कन्स्ट्रक्शन म्हणून आनीक कंपनी येयलोली तेजेर पसून आमी केस गायली आनी मागीर तेणें जावना म्हूण करपाक ते मागीर तेणें परमेश कन्स्ट्रक्शन वीच इज बुटानी कंपनी बुटानी इन्फ्रा. आतां हे सगळें जालें हे सगळे कंपनी घेत रावले प्रॉपर्टी पूण तेज्या मोदें आमचे 2 जाण फॅमिलीज आहे. आमची एक वालीज फॅमिली हा आणि एक नायक्स फॅमिली हा. तेंगे शेपायन ती प्रॉपर्टी घेयलोली एक 3 स्ट्रीप घेयलो आहे आणि 3 स्ट्रिपाची तेणें 4,000 हजार प्रॉपर्टी तेंगे ऑलरेडी ते 257/1 ऑलरेडी एक्झिस्टींग हा. सद्या आमकां प्रॉपर्टी पेपर पसून हाय आणि टायम जालो आमकां फायल घालपाक केस करपाक कित्याक ती कन्वर्ट करपा पडली आमकां कर्बेजीन लागून ती कित्याक ती डॉक्युमेंट जी हालो ती तेगे शेपायन जेन्ना गेलो ती इट वॉज इन पोर्चुगीज ती आतां आमी कन्वर्ट केला. आतां आमी ती फायल करपाक रेडी आहे ती आता प्रॉपर्टी. सो हांव मागता भुटानी गोडे नेक्स्ट टायम तुमी प्रपोज तुमी घेता प्रॉपर्टी न्हू पयलीं स्टडी करपा जाय प्रॉपर्टी ती सर्वे नंबर स्टडी करपा जाय. थिंग 2 फॅमिलीचे प्रॉपर्टी ऑलरेडी 4,000 हजार 8,000 स्क्वेअर मिटर. Here the heir to the property is here standing right in front of you all. बुतानी प्रोजेक्टा आड पयलीं विरोधी काँग्रेस पक्षान ताळो उबारलो. आतां गोंयान सोतेर आसलेल्या BJPक तेंको दिवपी कुट्टाडेच्या आंतोनवास त्या प्रोजेक्टा आड उक्तेपणी उलयलो आनी त्या प्रोजेक्टाक लागून आपणाचें नांव इबाडटात म्हूण सांगलें. आपणे त्या प्रोजेक्टा आड कंप्लेन करूंक ना म्हूण TCP मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें तें सारकें ना अशें आमदार आंतोन वाजान सांगलें.
हो विशय आपणे विधानसभेन काडलेलो आनी ताचेर राणेन उपाय घेवंक उतर दिलोले तो व्हिडिओ ताणें वाजोवंक दाखयलो. बरोवनूय कंप्लेंट घाला म्हूण ताणें सांगलें. आतां टीसीपी राणेन चवथी पयलीं भुतानी प्रोजेक्टाचें लायसन्स फाटीं घेवंक खात्री दिल्या. प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. आतां हांवें जेन्ना विश्वजीत राणे मिनिस्टर टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर आसा ताका हांवें एक लेटर केल्लें आनी हें लेटर केल्लें 21 जून 2024 पळय ओरिजिनल लेटर हें हांवें ताका केल्लें 21 जून 2024 जेन्ना म्हाका रिप्रेझेंटेशन जें आमचें सांगपाच्या भावांनी जेन्ना म्हाका एक रिप्रेझेंटेशन दिलें तें म्हाका केन्ना दिलें 17 तारखेर दिल्लें. हें 17 तारखेर म्हाका तें रिप्रेझेंटेशन दिल्लें. तें रिप्रेझेंटेशन हांवें ताबडतोब आमी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक हांवें हें लेटर केलें बाबा अशें आमचे लोकांक ऑब्जेक्शन आहा हेचेर आनी तो आतां म्हणपाक लागलो की आपणाक कळोंक ना पूण हें हांव सांगूंक सगळें आमच्या मिडिया वतीन हांव सांगूंक सोदतां ऑलरेडी आमी हें लेटर केल्लें आसा. कॉपी ह्यो सगल्यो जे डिपार्टमेंट जे आहा ते डिपार्टमेंटा देखून हांवें सगल्यो कॉपी केल्या पळय कंट्री मिनिस्टरान ताणें हो पळय रिस्पॉन्स केलो आसा. फ्लोर ऑफ द हावस पर्सनल कसलेंच हें ना तुवें तें सांगलां काल म्हाका त्या आदाराचेर ताका सांगलां की म्हाका रिप्रेझेंटेशन दी फुडलें कितें करपाचें हें सगळें आसा. म्हणटूच म्हाकाय लोक आमचो कितें जाला म्हजे बरे मागपी म्हजे फॉलोवर जे आसा ते म्हाका सांगूंक लागले बाबा हें जाता कितें हें तूं कित्याक ओगी आहा ताका लागून आयज म्हाका हांगासर येवचो पडलो. आनीक काल हांव आमचे टावन एंड कंट्री मिनिस्टरा कडेन उलयलां आनी ताणें एक एश्युरन्स दिल्लें आसा म्हाका जे घोणसाच्या पयलीं आपूण जाता ते भाशेन आपूण हो रिवोक जातोय ताणें सांगलां जातलें जावपा ना मागीर तुमी म्हाका प्रश्न करतले. आत्माराम बारवेक गोंयचो स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर नेमला ताका काँग्रेस पक्षान आडकोड हाडल्या. कित्याक बारवे हो बीजेपीचो वांगडी आनी मुखेलमंत्र्याचो ऑफिसर ऑन स्पेशल ड्युटी आसलो. ताका नेमलोल्या पदावेलो जाता तितले बेगीन काडून उडोवचो म्हूण काँग्रेस पक्षान मागणी केल्या. ह्या पदाचेर नेमपाचेर परत विचार करूंक त्या जाग्यार स्वतंत्र कोणाचीच बाजू घेनात असलो आनी सगळे कारबार उक्तेपणी आनी जबाबदारीन कोत्ता म्हूण जाका नांव आसा तसल्या मनशाक त्या पदार नेमचो म्हूण मुखेलमंत्र्याक विनंती केली. As per the Right to Information Law 2005, the qualifications of the Information Commissioners in Chapter 4 clearly state that the candidate cannot belong to any political party. फुडलो स्टेप म्हणल्यार पयर सरकारान चीफ इन्फॉर्मेशन कमिशनर स्टेटाचो आनी स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर अपॉइंट करपाचो जो स्टेप घेतला तातूंत एक सामकी शॉकिंग गजाल आमचे जी नजरेक आयली ती म्हणल्यार स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशनर अपॉइंट केलो आत्माराम बर्वे. आत्माराम बर्वे हो बीजेपीचो एक्टिव्ह मेंबर. आत्माराम बर्वे हो जेन्ना हांव स्टुडंट्स नॅशनल स्टुडंट्स युनियन ऑफ इंडियाचो प्रेसिडेंट आसलो ताचे पयलीं सुद्दां जेन्ना यूथ काँग्रेसीन आसलो आनी आमी स्टुडंट्स युनियन करताले जेन्ना आमी युनिव्हर्सिटी इलेक्शन्स करताले तेन्नाच्यान तो बीजेपीचो कार्यकर्ता तो आरएसएसचो कार्यकर्तो आनी तो एक्टिव्ह बीजेपीचो मेंबर आनी हाज्याकून वयर म्हणल्यार तो टील रिसंटली तो मुख्यमंत्र्याचो ओएसडी आसलो. ही वॉज द ओएसडी टू द चीफ मिनिस्टर. आतां म्हाका एक गजाल कळना की आरटीआय एक्ट जेन्ना क्लियरली मेन्शन करता that the state information commissioner or the chief information commissioner who are affiliate authorities should not be politically connected. जाल्यार आत्माराम बर्वे कसो अपॉइंट केलो सरकारान आनी सगळ्यांक म्हाका दिसता इन्सल्ट टू द इंजुरी म्हणटा तशी बीजेपीचो स्टेट प्रेसिडेंट सदानंद शेट तानावडेन एक पोस्ट घाला आय कॉंग्रॅच्युलेट आत्माराम बर्वे ग्रासरूट बीजेपी वर्कर टू बी अपॉइंटेड एज अ स्टेट इन्फॉर्मेशन. मडगांवचे नगरपालिकेच्या मुखेल अधिकाऱ्याक मेमोरेंडम दिवन संसऱ्यार कसल्याचो दिसपटो कारबार चलता तोय परिस्थिती बिगडत वेता देखून ताचेर वेगीच उपाय घेवपाची गरज आसा म्हूण सांगतोच नगरपालिकेच्या अध्यक्षान नगरसेवकाक सांगाता येवन जाग्याक हुंगडारा दीस भेट दिली. संसऱ्यार अपेक्षा बायली परिस्थिती पळोवन नगरसेवक कामिलो बारिटोन निराशीपण उक्तायलें. थंयचें बेलिंग मशीन चलना ताका लागून थंय एकदमच चड कचरो एकठांय जाला अशें ताणें सांगलें. ह्या विशयाचेर गंभीरपणान चिंतून संसऱ्यात जाता तितले बेगीन नवो प्लांट घालचो म्हूण ताणें अधिकाऱ्यांक सांगलें. MMC chairperson along with other councillors inspected the Sonsoro garbage site on Tuesday.
Councillor Camilo Barreto said that the condition of Sonsodo is very appalling with pile of garbage accumulated on the site. रेप पळोवपाक गेले जाल्यार खूब वायट अजून पासून ते कांय सॉल्व जालें ना आतां हांगा एक गाडी येवपाक जाय कोण जो मोटरसायकल येता तो पडलो जाल्यार तो मेळो जावपाकूच जाय हाचेर कांय ना पळय हांगा जे कॉन्क्रिटींग घालपाक पावसान सगळें बंदोबस्त करपाक आशिल्लें तें जालें दुसरी म्हणलें जाल्यार आतां हांगा जे आमी संसड्यार आयल्या दिसता खूब दीस दिसता इतले दीस इतलो खर्च जाता आमचो म्युनिसिपालिटी वेस्ट ऑफ आमचो टॅक्स पेयरचो मानी पयसो कित्याक म्हणटा जे आतां आमचो हांगा जो प्लांट जर घातिल्लो जाल्यार कितलेच आमचो कितलो म्युनिसिपालिटीचो रेव्हेन्यू सेव जावपाचो जे गाडी आतां नवी गाडी हाडल्या म्हण तुमी काकोरा जावं प्लांट थिंग धाडटा आनी फाल्यां जर काकोरा थिंग चार एक 8 दीस 15 दीस बंद पडले जाल्यार आमी कितें जातलें आमचे कडेन ती आसपा जाय कित्याक आमची नंबर 1 म्युनिसिपालिटी भितर आमची सगळी सुविधा आसपा जाय आनी जेन्ना पासून आमचो प्लांट जायना तेन्ना पासून आमी सारके त्रासान आसा की आतां आमचे लास्ट टायम पयलीं आमी फाटले पळयताले तेन्ना आमी बिलींग जाताले आतां बिलींग जाता व्हडली आमची लॉरी घालून गाड्यांक घालून ते शेवाला यूज करता पेट्रोल सगळी वेस्ट आनी पयशे वेस्ट. However, MMC chairperson Damodar Shirodkar has stated that the condition of the site is clean and better as the chairperson conducts inspection twice a week. हांव तरी आठवड्याक 2 फावटी येता पूण हांव कोणाक सांगना हांव संसड्या वयले इन्स्पेक्शन प्रत्येक आठवड्याक 2 फावटी हांव संसड्यार पासय मारता आनी केन्ना केन्ना आमचो सॅनिटरी चेअरमॅन आसा पळय कामील बाब ताकाय आपयता आज मुद्दम ताका फोन मारला वयला की तो सॅनिटरीचो चेअरमॅन सॅनिटरी सेक्शन चेअरमॅन आतां जाता कितें संसड्यार पळय कितलें तुमकां निवळ दिश्टी पडटा तें आतां अती तेडी माती आहा ते माती पावस इतलो पडिल्ले कडल्यान माती इल्लो रोड इल्लो चिकचिकीत जाला तोय आमी रोड इतलोसो पोर्शन आमी कॉन्क्रीट करपाचो उरला तोय आमी आतां एस्टिमेट केला कॉन्क्रीट रोड करपाक सो लायफ टायम प्रॉब्लेम सॉल्व जालो दुसरें आमी टोटली मेन गेट सगळी बंद करता कळ्ळी थंय आमी गेटीचो रूम बांदता तो डेमोलीज कोणा तो पयलीं कोण कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो पळय तो काडून नवो बांदता आमी आनी स्ट्रिक्टली आमी सामकें निवळ सगळे लेबर 30-40 लेबर आसा हांगा टोटल निवळ आतां पळय मरे कितें कितें दिश्टी पडटा भितर पळयला तुवें काल कोण आयिल्ले तेंच्यांनी सांगलें की हांगा डंप जाता म्हणून तेजे बद्दल कितें तुमचें संतोष बाब म्हाका एक सांग ह्या संसड्यार जो कचरो येता पळय हो कचरो कोणाचो दामोदर शिरोडकराचो क्या आनी कोणाचो कचरो येता सगळे मडगांवकाराचो आनी सगळे फातोडेकाराचो कचरो न्ही मडगांव ज्युडिशनाचे लोक सगळे आतां पळय मरे तुमी लोकांची अपेक्षा आमचे कडेन इतली वाडिल्ली कडेन आहा लोक तुका आतां कितें करचें पडलें आमी आमचे एक ग्रुप आहा हांव रिक्वेस्ट करता आमी एक रिक्वेस्ट करता आमी जो ग्रुप केला पळय संसड्या वयलो ग्रुप ह्या ग्रुपाक सगळ्या प्रेसाक एड करपाक लायता कळ्ळी सगळे प्रेसवाल्यांक ह्या ग्रुपार एड करपाक लायता कित्याक आमी दिसाक कितलो लोकांचो अक्षरशः हांव सॉरी टू से दीस लोक आतां कुत्र्याचो माजराचो गू दिवपाक लागले मरे गार्बेजीन आमी काडटा मरे आमी तो घेवन येता गार्बेजीन चड पयस वचता का म्हजे वॉर्डानच एक कडेन हांवें नोटीस केले कडेन पळय गोंयचो सगळ्या परस व्हडलो नुस्त्याचो केंद्र आसलेल्या सासरींतल्या काटबोना जेटीचेर परत एक फावटी देंगीची पिडा सुरू जाल्या आनी हे परिस्थितीक लागून त्या वाठारांतल्या लोकां मदीं भिरांत उप्रासल्या. ओडिसाचो कामदार सुरजीत रोहिदासा सोवे देंगीच्यो कुळां दिसल्यो आनी तो ते पिडेन ओतरलो अशें म्हणटात. कुंकळेचे पुलिशेन ताचें मरण सैमा बायलें म्हूण केस बरोवन फुडली चौकशी कोत्तात. Surjit Rohidas, a labourer from Odisha, died due to suspected dengue at Katbona jetty in Salset Taluka. Rohidas exhibited dengue-like symptoms prior to his death. The Kunkolam police have registered a case of unnatural death, pending further investigation. Goa's largest fishing hub, the Katbona jetty, is grappling with a dengue outbreak, raising concerns among local residents. The outbreak has led to 1 suspected death and 7 confirmed cases, primarily affecting migrant workers on mechanized fishing vessels. Health department officials confirmed a total of 7 dengue cases among the fishing crew, with 6 cases detected last week and 1 additional case on Monday. 11 dengue patients have been identified at the Katbona jetty. चवथीचे पोरबी निमितान स्पेशल ट्रेन सर्विसाचो भाग कसो कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन लिमिटेडान मंगळारा दीस मडगांव साताड्यांतल्यान 2 फावटी मडगांव ते बेंड्रा वचपी गाडी चालीक लायली. चवथीचे पोरबी उपरांत दिवालेक लेगीत कॉर्पोरेशन केरीत गाडयो चालीक लावन सोदता म्हूण कोंकण रेल्वेचो डेप्युटी जनरल मॅनेजर बाबान गाडगेन पोरगोट केली.
Konkan Railway Corporation Limited flagged off the Madgaon to Bandra bi-weekly express train at Margao on Tuesday in the presence of Law Minister Eliksho Sikwera, Margao MLA Digambar Kamath, and Navelim MLA Ullas Tuyekar. This train will leave Madgaon on Tuesdays and Thursdays at 7:40 hours in the morning and reach same day at Bandra terminus at night 23:40 hours. And from Bandra terminus, this train will leave 6:50 in the morning and arrive Madgaon at 22 hours on the same day. So from leaving from Madgaon is on Tuesday and Thursday, and return from Bandra is on Wednesdays and Fridays. In Goa, this train will halt at Thivim and Karmali station. I request all the esteemed passengers to avail the services of this train. So नवीन आणि फ्युचरान कितें नवीन ट्रेन बी आसा? As of now, no. Because right now we are running lots of Ganesh special trains for Ganesh Chaturthi. And once this Ganesh Chaturthi is over, after that will be Chhat Puja, then Diwali. For those festival also there will be special trains. So as of now, this is the latest new train being introduced into our system. Bandra Hospital. I congratulate the Western Railways for initiating this service. And I believe the timing of this inauguration is important because we will have many of our brothers from Mumbai want to come to Goa and the Konkan region to celebrate Ganesh. With the starting of this train, the availability of additional seats will definitely increase. I'm told that this train will be plying twice a week, Tuesdays and Thursdays from Margao to Bombay, Wednesdays and Friday from Mumbai to Goa. And as the demand grows, the railways propose to increase the frequency. I think this has been a demand of the locals for some time. And I congratulate the Union Minister of Railways, Shri Ashwini, who has paid heed to the request of our Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, who conveyed the sentiments and the requests of the Goans at large. And today that request of his has fructified into the launching of this train service. I wish all those a safe journey, and I'm sure commencement of this train is going to be one more facility for us Goans in particular to travel vis-a-vis by through. त्या बांद्राकडेन जोडले वता आयच्यान आतां आमी जी ट्रेन फ्लॅग ऑफ केल्या ही एक अत्यंत आनंदाची गजाल मडगांवकारांच्या दृश्टींतल्यान आनी गोंयच्या सगळ्या नागरिकांच्या दृश्टींतल्यान जांकां बॉम्बे वचपाक जाय. आज पर्यंत बॉम्बे मडगांवच्यान बांद्रा ट्रेन नाशिल्ली. ही वेस्टर्न रेल्वेची ट्रेन. It is being maintained by Konkan Railway Corporation, which is a good thing. I congratulate Prime Minister Narendra Modi ji for giving more thrust on improving the railway network in the country, and also Railway Minister Ashwini Vaishnav. ताणें पयलीं एका तेंपार गोंयांत काम केलां, ताका गोंयचें निड्स आनी गोंयचें हें सगळें खबर आहा आनी तांच्या फुडाकारा खाली ही ट्रेन सुरू जाल्या. आमी पळयलें की फाटीं वंदे भारत एक्सप्रेस मडगांवच्यान मुंबय जाली, वंदे भारत एक्सप्रेस मडगांवच्यान मेंगलोर जाली आनी अशा पद्दतीन एक नेटवर्क ऑफ रेल्वेज आनी लोकांक जाता तितले फास्ट पावोवपाचो प्रयत्न जे रेल्वे म्हणटा ती सद्या जगांतली म्हाका दिसता मोठें नेटवर्क जे देशांत आसा तशें नेटवर्क आनी खंयच आसपाना. पूण तें मेनटेन करप, ते गाडयो टायमार वता तें पळोवप आनी बरी फॅसिलिटी दिवप. बिचोले आणि सातारी तालुक्याच्या साबार भागांनी बुट्टेची सारकी परिस्थिती उप्रासली. माडेय नदीचो भाग आसलेल्या सातारींतल्या रागाडा नदींतलें उदक वयतान बोरोन ओत्तालें, ताका लागून लोकांचे चालत्या हालचालीक मार बसलो. सोमारा दीस भरपूर पावस झडलो, ताका लागून ही परिस्थिती उप्रासली. Continuous heavy rains on Monday have led to rising water levels in several rivers, including Mahadei, Valvanti, and Ragda, putting towns like Sankhali and Bicholi at risk of flooding. Locals have urged residents to remain indoors and avoid venturing out as water levels continue to rise, posing a danger to the local population. तुम्ही पळोवंक शकता की मेलवली सायडीन वयता पळय रोड तो मदींच ब्लॉक जाल्लो आसा, सगळें फूल उदक भरलेलें आसा. म्हणून हांव आतां रातचे कोण कामाक वयता किंवा येता तांकां सांगता की प्लीज तुमी ते सायडीन वचूं नाका, कित्याक उदक खूब भरलेलें आसा.
ही 8वी फावट की ते सायडीन उदक भरलेलें आसा आनी फूल सामको 1 किलोमिटर म्हटल्यार फूल भरोन आसा. त्या खातीर हांव परत एकदां सांगता की तुमी जपोन येया हे सायडीन आनी कितें आतां उदक देंवोंक ना. आतां जस्ट हांव 7:30 थंय गेल्लो म्हटल्यार सगळें उदक भरोन आसा थंय. मंगळारा दीस सकाळीं पणजी पाट्यार दिवजा सकला कडेन कादंबा बासी आनी मोटरसायकली मदीं उपसुक जालो. ट्रॅफिकाच्यो लायटी चलनात देखून गाडयेचो सुमार चुकलो आनी कादंबा बासीन मोटरसायकलीक धपको दिलो. तातूंत मोटरसायकल चलोवप्याचे तकलेक माल लागलो. On Tuesday morning, a Kadamba bus and a two-wheeler were involved in an accident at Divja Circle, Pato Panjim. The incident occurred after traffic police signaled the two-wheeler to proceed, despite the traffic signals not functioning at the roundabout junction. The Kadamba bus, unaware of the two-wheeler, collided with it, causing the rider to sustain head injuries, while the pillion rider escaped unharmed. वो देखा नहीं तुमको? नहीं सर, देखिए उधर से आ रहे हम लोग. ट्रैफिक देखा मैंने आपको देखा बराबर आ रही है. हाँ, ट्रैफिक पुलिस वाला, तभी हम लोग निकला. करे हम लोग से आगे दूसरा गाड़ी था, उसके पीछे था. ये भड़ा करके इतना स्पीड में आया, मतलब देखो ब्रेक भी नहीं लगाया. आपका नाम? निकल गया था, देखे ना कहाँ आके मरा है. और आपका नाम क्या है? भीम नाम है. कहाँ से है आप? हम बिहार से हैं. और ये भी मेरे गाँव का ही है. उनका नाम क्या है? कंचन नाम है. कंचन. मैंने देखा आपको स्टॉप करने के बाद निकलते थे. वो भी आराम से हम आ रहे थे. सोमारा दीस नवी दिल्लीन जालेल्या 63rd सुब्रोटो मुखर्जी इंटरनॅशनल फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या खेळान वेन्नीच्या फादर आग्नेल मल्टीपर्पज इस्कॉलान लक्षद्वीपाच्या महात्मा गांधी सेकंडरी इस्कॉलाचेर 4-0 गोलांनी जैत सोडली. In the 63rd Subroto Mukherjee International Football Tournament held in New Delhi, Father Agnel dominated the game right from the word go. Walton Fernandez scored 4 goals assisted by Alex Fernandez and Jidan Pinto, Alton Fernandez. The score at the lemon break was 1-0. The Goan team next play Jharkhand and Arunachal Pradesh in the group stage. They were ably guided by their physical education teacher Philbert Pereira and coach Luis Barreto. At the game, Father Agnello Gomes, director of Agnel Technical Education Complex, Verna and Father Isaac Fernandez, manager, were present. Inacio for Herald TV. 23rd बेनावली विलेजेस कप इंटर विलेज फुटबॉल टुर्नामेंटाच्या खेळान नावेली विलेजेस युनियनान गिर्दोली क्लबाचे टाय ब्रेकरा रितीन 4-2 गोलांनी जैत सोडले. हो खेळ सोमारा दीस दांडो बाळावली सेंट जॉन बॅप्टिस्ट फुटबॉल मैदानार घडून हाडलो. In a thrilling quarter-final clash of the 23rd Benolim Villagers Cup Intervillage Football Tournament, Navelim Villagers Union overcame Geardolim Club 4-2 in a tiebreaker to advance to the semi-finals. The match ended in a goalless draw at full time, leading to a decisive tiebreaker. Navelim Villagers Union's Clinton Niaso, Nash Pereira, Ronaldo Pereira, and Aden Pereira successfully converted their penalties, while Geardolim Club's Akram Yadwad and Valentino Carvalho found the net. Inacio for Herald TV. आयच्या कोब्रापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोब्रापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोब्रा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.